Like, subscribe, and get notified. ते केला जाणार मरे आपल्या पायाचेर आपणे कुऱ्हाडी मारल्या अशें दिसता. ह्या सरकाराचे पळोवपाक गेले जाल्यार एकूच काम बरें दिसता. हायवे रोड झाडांक काबार, देवळांक काबार करता, लोकांची घरां काबार करता आनी एकूच तेंचो उदरगत केली म्हणटा. अरे उदरगत कसली? एक खापरेश्वर, गोंय राखपी खापरेश्वर, जो मूळ आज महादेवाच्या देवळान सुद्दां वयता जाल्यार पयलीं खापरेश्वर भायर आसता. देव म्हणटा तेका पयलीं फूल पाकळी कितें तें दवर, विडो दवर, तेका सोरो दवर आनी मागीर तूं आपल्या फुड्यान यो म्हणून. आनी अक्षरशा हे लोक खापरेश्वराकूच उखलता. म्हणजे कितें आसा न्हू, कितें आपल्या पायाचेर आपूण कुऱ्हाडी मारूंक घेतले जालें काबार आतां आनी फुडें कांय उरपाचें ना. हे लोकांनी खरें म्हणून जाल्यार तो 5 हेजो पळय खापरेश्वर तो राखणदार गोंय सांबाळलेले लोक हे आमचे, तेंच्यांनी गोंय सांबाळलेले आसा. आज जे गोंयान आमी छाती फुलोवन भोंवता ते ह्या लोकांक, ह्या देवांक लागून, ह्या राखणदाराक लागून. देवांक आमचे शिगमो येयलो आतां, शिगम्याक ह्या हेका पयलीं नाल्ल दवरचो पडटा असल्या राखणदारांक. धनगर समाज म्हण, बाकीचे समाजाचे जे लोक आसा व्हडले व्हडले रानांनी हे लोक त्या लोकांक नाल्ल राखण करूंक उलो मारता. असल्या लोकांक तुमी त्या देवांक तुमी काबार करूंक उठले. म्हणजे तुमी कोण तर अशें? तुमी अशें कोण जाका लागून तुमी आतां इतले राखणकारांक काबार करपाक लागले? ते ग्रेट. म्हणजे महाकुंभाक पळय तुमी गेल्ले, कितें सौ चुवे खाकर बिल्ली हचको चली अशें म्हणून पळय तुमी गेल्ले, सपरिवार सकुटुंब हेच ते थंय न्हांवन येयल्या बरोबर परत हांगा पाप करपाक तुमी परत तयार जाले मरे. सोरोप कशे तुमी तयार जाले आनी डसपाक लागले तुमी. खंय गेले ते दल खंय गेले जे सरकारान हाडून सोडल्या? फक्त जातीवादी करपाकूच ते दल उरले. खंय गेले ते सवाशिणी बायलो जे वडाक अशी भोंवतणे मारताले, ती 7 वर्सां होच गो जाय म्हणून मागपी ती खंय गेली? ती फक्त काशीन न्हेतले, झेत मारले, वडाक फेरे मारले, हे केले म्हणून जायना. हेंच्या फाटल्यान भोंवन देवांक काबार करपाक लागली. लास्ट टायमान महादेवाच्या देवळान वर्सां पयलीं शिवरात्री दिसा देवळान कितें जाल्लें रुद्रेश्वराक खबर ना? एका वर्सा भितर सरकाराची कितली नानस्ती जाली. ते पळय जॉब स्कॅम, केदो व्हडलो स्कॅम सरकाराच्या विरोधान येयलो आनी सगळ्यांचे भांडे पकडयले. हे कोणे केले? ह्या देवान रुद्रेश्वरान केल्ले. उगडास दवर. आनी आतां हो खापरेश्वर हो तुमकां मुळासून असो उमटून जर भायर मारिना तो नांवाचो न्हू खापरेश्वर तो. उगडास दवर. तुमकां न्हू ते खुर्ची फुडें आनी कांयच येवजना तुमकां, फक्त खुर्ची बरी जाल्यार तुमी बरे. अरे खंय भोगतले? आनी खबर ना रुद्रेश्वरा कडेन कितें नालस्ती केल्या उपरांत खंयच्या देवांक वचोन पुजा पाठ केल्या मरे. गोंया भायर सुद्दां वचोन पुजा पाठ केल्या मरे. ते महाकुंभाक गेल्ले तुमी न्हांवपाक, संगमान तुमी न्हांवपाक गेले. कसले मडे न्हाले तुमी? कितें करपाक न्हाले तुमी? तुमी मेले पापी. आनी म्हणूनच आतां थंय उदक खंय सुकला. उगडास दवर. तुमी पळय खंय न्हाल्या थंयच उदक सुकला खंय. आनी आतां खापरेश्वर तुमकां खंय मुळाकसून खंय आपटितलो पळय तुमकां कळपाचें ना. खंय आपटतलो पळय तें तुमकां कळपाचें ना. उगडास दवर हांव सांगता. तुमी एका फुडें एक पळय शाणे जाता. हे ते आमच्या खापरेश्वराक, अरे गोंयभर कितले खापरेश्वरा. तो बोडगेश्वर कित्याक वयतात रे त्या बोडगेश्वराक? येदो केळीचो हे बी दिवपाक तेका नाशाडी करतात तेंची. आनी तेंचेच तुमी हे करता. म्हणजे कितें दाखोवंक सोदता? तुमी वयर सामके काबार जाले तुमी. ह्या खापरेश्वराक हारोवन म्हाज्या तोंडान कितें सांगलां तें आयक. तुमी काबार जाले. उगडास दवर. आनी फुडें ना तुमचें कांयच फुडें बरें जावपाचें ना तुमकां. अरे ते रुद्रेश्वरान तुमकां एकदां अक्कल दिल्ली, एकदां तूं सांबाळो थंयसर. खंय वचोन पुजा केली. भटान कितें सांगलें तुका खबर ना? तुवें पाप केला तेन्ना तूं त्या पापाक लागून तुवें पुजा करची पडटली. खंय गेलो तूं पुजा करपाक? खंय गेल्या रे? व्हडल्या देवळांनी गेलो पुजा करपाक. कितें बरें जातलें म्हणून? केदो व्हडलो स्कॅम येयलो तुजेर. कोण ती साखळेची महाराणी? लोकांक सगळ्यांक खबर जालें, कळ्ळें. येदो व्हडलो स्कॅम उक्तो जालो. आजुनी कितें तुमचें जातलें म्हणून कोणा. देवळां मानून येतलो, दिवपाची गरज ना. हे बांदतलो ते बांदतलो. फक्त एक केला तो तुमी रोड उदरगत म्हणटा ती रोड. आनी लोकांक त्रास. 2 लाखाचे जॉबाचे तुमचे कांय ना. 3 सिलिंडर तुमचे कांय ना.
लोकांक बाकीचे आनी कितें कितें तुम्ही महिलाचे स्किमी आहा ते फक्त तोंडात खाता आणि भीक मागून खाता. त्यो स्किमी 4 महिने दिता, 8 महिने दिना. हे तुमचें चल्लां. तुमकां खापरेश्वर लागलो काबार करपाक. उगडास दो. देव बरें करूं. माझं एक क्वेश्चन हा. आता म्हापसाचो बोडगेश्वर आणि तेजी पंचायत खापरेश्वर आसली. आता म्हापसा बोडगेश्वराचो एक हात काडलेल्या भशेन आता प्रकरण घडलें पर्वरीमान आणि म्हापसाचो बोडगेश्वराची जी कमिटी आहा तेंच्यांनी आवाज सुद्दां काडूंक ना. हेजेर कितें म्हणपाचें पळय दिसता? कितें आसा मरे, जे लोक देवळाचे खापरेश्वरा कडेन खरें म्हणून जाल्यार जी पुजा करतात हे सगळे खापरेश्वर गोंया भितूर जितले आसा, बोडगेश्वर जावं, सांकवाळे जावं आनी खंय तरी आमचे फातर्पे आसा तो राखणदार, हे सगळ्यांनी खरें कमिटीनी एक जावपाचें आहा. ती हांव वडाचें झाड मारतना जी बायलां 7 वर्सां होच गो जाय म्हणून फेरी मारतात ती आज खंय गेली, दल खंय गेले. म्हणले शिवाजी म्हणून भोंवतात, पण शिवाजीचे इतले काडी इतले तुझा मूळ तुमच्या आंगान ना. हांव सांगता तुमकां, झेत मारपाक तुम्ही फक्त राजकारण करता आणि गजकरण लावन लोकांक दिता, जातीवादी करून लोकांक काबार करपाचो प्रयत्न. आज खरें म्हणून जाल्यार सगळ्या देवस्थानांनी भायर सरपाची गरज आसा. ना जाल्यार हे अशेंच देवळांत आमचे खापरेश्वर, मुर्डेश्वर यांका सगळ्यांक काबार करपाक हे वकील रावचे ना. ओ महादेवाचो खरें म्हणून जाल्यार एक हंसूच एक तेजे केसाची जटा ती तेजे पळय आसा केसाची जटा ही, आणि एक जट यांच्यांनी काडलो. पळय हे लोक कशे काबार जाता ते. उगडास दवर.